आन्सर दिवपाक जाय. एकूच आन्सर परत परत रिपीट करपाक जाय ना. तुमचे उत्तर माझ्या प्रश्न खंय तरी मॅच आसपाक जाय, सिमिलर आसपाक जाय. हांव कितें विचारता तुमी कितें सांगता ते अंडरस्टँड जावपाक. थोड्या मातशें जाला बेश्टे येयले मरे. विदिन 30 seconds you have to complete your task. हांव तुमकां क्वेश्चन विचारता तेजे तुमी आन्सर दिवपाक जाय. आन्सर दिता आसतना खंयसरूच येस नो ना ओके म्हणपाक जायना. फुकट ओके रावपाक जायना. एकूच आन्सर परत परत रिपीट करपाक जायना. तुमचे उत्तर माझ्या प्रश्न खंय तरी मॅच आसपाक जाय, सिमिलर आसपाक जाय. हांव कितें विचारता तुमी कितें सांगता ते अंडरस्टँड जावपाक जाय. बेश्टे कितें सांगपाचें ना. कितें न्हू? हय. पण लेडीज एंड जेंटलमॅन, जे सायडीसून हांव हो ट्रायल रावंड आनी जे सायडी जयेश तुमकां चश्मा लागला. लागला डेली लायता. लायता आतां लायला. लायला फाल्यां लायतलो रे. लायतलो हाडचो ना. हाडचो ना हाडचो ना म्हटलें लास्टाक. ओमानान म्हणटलो आनी म्हाज्या चश्माचेरूच रावलो. 13 सेकंड जाल्या. सो रेडी? तुमचें नांव कितें? सुधीर हे गेमीचो भंय दिसला? असो सर डेंजर आसा न्हू गेम? तशी डेंजर ना खेळपाक मजा येता कसले मदीं ना म्हटलें रे न्ही. कांयच कळोना म्हाका. काम करता? हां तें कळ्ळें म्हाका. पळय ना म्हटलें तें कळोंक सुद्दां तुमी केलें. तुमचें नांव कितें? तुमी घरा रावता? मागय आतां घरा वयतले? हय 5 सेकंड फक्त सर प्लीज जाग्यार वचून बसा. तुजें नांव कितें? तुजें शिकवण जालें? आता जातले प्लीज जाग्यार वचून बस. 5 सेकंड. तुजें नांव कितें? अश्मित तुजें लगीण जालां? खबर ना व्हडलो भियालो रे हो. रेडी? एका रोखडो आवट करता पळयात कसो. तुजें नांव कितें? महेश तुजी 2 गर्लफ्रेंड आसा खंय? खबर वाचा बसली. पयर तुमकां सांगता अशें न्हय विचारलें. तुमचें नांव कितें? संदीप तुमकांय चश्मा लागला? लागला आतां लायला? लायला आतां लायतलो? लायतलो कोंपे वयतलो रे फाल्यां? वयतलो तुजें लगीण जालां? जाला फाल्यां बाय तूं पिक्चराक वयतलो? वयतलो शुवर मरे? हो वयतलो हय म्हटलें. एनिवेज मॅडमी फाल्यां पिक्चर ना. खबर ना. ताळ्यांचो आवाज कमी जावपाक जायना. रेडी? तुमचें नांव कितें? संजय आयज पुतण्याचो वाडदीस न्हू? आसा तुमकां मजा येता आयज? मातशी हे गेमीचो भंय दिसला? तितलो ना इतलो ना. 12 सेकंड. येस सर प्लीज. सर रेडी? तुमचें नांव कितें? प्रवीण तुमकां लोक प्रवीणच म्हणटा. प्रवीण तेच नांव जालो करता. हय प्रवीणाक मनान अशें प्रिपेरेशन. तुमचें नांव कितें? वाकवार. ना नांव म्हटलें आनी तेगे बीन भायलेच करता गो मातशें. येस थँक्यू. सर रेडी? तुमचें नांव कितें? संजय हातीन घडयाळ घातला? ना सर प्लीज थँक्यू. कळ्ळें तुमी व्हडल्यान कमॉन. घडये जाय घडये जाय. सर रेडी? तुमचें नांव कितें? तुमी म्हापश्यां रावता? रावता आतां घरा वयतलो? वयतलो हांगेर रावचो ना? रावतलो आवड जायना रे आतां? जातलो पण गेम डेंजर आसा न्हू? आसा तुज्या कडेन मोबायल आसा? आसा गेम खेळटा? खेळटा आयज खेळलो? खेळलो आतां आवड जायत ना तर तूं? जातलो बॉम्बे वयतलो फाल्यां? तुजो लगीण जाला? जाला म्हाका दिसता 5-6 वर्सां तरी जाली असो मनीस म्हाका आयज मेळ्ळो. खरेंच म्हाज्या खातीर आनी एका सगळ्या खातीर व्हडल्यान ताळयो वाजोवनी. म्हाका घुसपडून उडयलो तेणें. बरें खेळ्ळ्या तुमी. असो तुमी जाग्यार वचून बसया. येस येस थँक्यू. तुमचें नांव कितें? आशिष बरो खेळ्ळो न्हू आतां? खेळो तूं तसोच खेळटा आतां? खेळटलो आवड जावचो ना? खूब टायम घेतलो. ताळयो जावनी व्हडल्या.
रेडी ठीक आहे तुका आता भंय दिसला केन्नाच ना केन्ना रेडी तुमचें नांव कितें रावला तू शांतारपय हायर सेकंडरी वयता न्हू वयतालो फाल्यां वयतलो वयतलो काल गेल्लो गेल्लो हांव नासलो मरे हांव नासलो हांव नासलो येस ताळयो जावन व्हडल्यान तुमचें नांव कितें खंय रावता पालयासून येयला आतां थंय वयतलो हय म्हटलें एक्चुअली 2-3 आन्सरां बरी दिल्ली तेणी लास्ट पार्टिसिपंट ऑफ दिस गेम बर्थडे बॉयचो पप्पा कितें करता रियांशू बाबा तुजें नांव सांग सगल्यांक तुका प्रायज घरांत दवरपाचें आसा अजिबात ना म्हणून आवट जाला तो ताळयो जावन रियांश खातीर एक्चुअली रियांश खूब हुशार आसा ताका प्रायज घरांत दवरपाचें नासलें म्हणून तो आवट जाला सर तुमचें नांव कितें म्हटलें तुमी खंय रावता रावता 31 तारखेक गांवठणचो कालो आसलो न्हू हय म्हटलें सरांनी तेच केलां